आता एक न्ही हाडल्या चॅलेंज गितगीत चोडणेकारान की डॉक्टर प्रमोद सावंताक आपूण गॅरंटीन उडयता आनी तेजी जबाबदार आपूण घेता. तो जबाबदार घेवपाक भयंकर हुशार म्हणून आख्ख्या गोंयांत हाडा. तो कितें करता, हरलो की म्हणटा आपलो राजिनामो घे आता म्हणून आनी परत येता हे करपाक नाटकां. अरे तुका 21 सीट तूं सोडताय काय मुख्यमंत्री उडोवंक भोंवताय? मुख्यमंत्री उडोवपाक खूब जाण वावुरतात. तो आतां तेणें कितें केलां, एक सिग्नल धाडला दोतोर प्रमोद सावंताक. आपणान जे ताका उडी येता तेजो अर्थ आपल्यान तुका सालोवारी करूं येता, कोर डील हे ताजो मिनींग. आतां तुमी जाणा आसतले, खूब जाण जाणा आसतले, एक लिडर बीजेपीचो, एक हप्पा ती रुमर, ते खरें न्हू तें बट रुमर, तितून आशेन आपणाक कितें पडटालें पळयता. वॉट इज द रुमर की तो कितलेय पयशे खर्च करूंक कबूल आहा दोतोर प्रमोद सावंताक उडोवपाक. आनी वो रावला की ते आपणाक मेवतले आनी आपूण हेका उडयतलो म्हणून. हेका कोण पातेना ह्या बोडेराक एक एसेंब्ली सीट जिखून सीएमाक उडयतलो साखळे वचोन. सांखल्याचोच मनीस उडयतलो म्हणून तेका उडोवंक जाय जाल्यार. हेणें तेंच केलेलें. पणजे जेन्ना बाय इलेक्शन आसलें आनी माजी मुख्यमंत्री लेट स्वर्गीय बाब पर्रीकर जेन्ना पणजे उबो रावलो, आपूण म्हणून येयलो आनी उबो रावलो आनी सगळ्या कडसून कलेक्शन आय एम फायटींग द चीफ मिनिस्टर. आनी तेन्ना एक हें आसलें खूब पर्रीकार उडोवंक जाय म्हणून. हाय कावडार पासून पयशे धाडले आनी कितें केलें, सगळे पयशे अंदर. आतां तेणेन पणजेच्या लोकांक सांगलेलें, पणजे लोकांनी सांगलें तूं हांगासर येयला उबो राव. ना आपूण हांगा ऑफिस करतलो, हें करतलो, फटी. दुसऱ्या दिसाक नाच जालो. पणजेचो लोक ताका रावला चपलांनी मारपाक वचत जाल्यार घराक. सोनी फोडींगपणां करून बसलाय आनी आतां आपूण मुख्यमंत्री उडयता. ताणें मुख्यमंत्रीक सिग्नल धाडलो, पळोवंक पाडे 21 सीट हांगाच पयशे आहा म्हणून. कोण हेका पयशे दिना. हांव सांगता त्या बसत हांव लोकांच्या फुड्यान हें दवरता आनी तेजोच थंबनेल हांवें घातला. हांवें म्हाजो कांय ओन करूंक ना. थँक्यू.